कीर्तन 96 सर्वेस्पर राय आणि मनसोबेदार। सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया, सगळ्या संसारार सर्वेस्पराक गीता गाया। सर्वेस्पराक गीता गाया, ताच्या नावाचे स्तुती करा, दिसांदिस ताचे तारण प्रगट करा। राष्ट्रामध्ये ताची महिमा वर्णिया, सर्व लोकांक ताचे ऐश्वर्य जाहीर करा। सर्वेस्पर वर्तो स्तुती ताका फावो, सर्व देवांचे बिरांत दरचे प्रास, ताची सड बिरांत दरंक फावो। राष्ट्रांचे देव फकत मूर्ती, सर्वेस्परानस रसलो सर्ग। ताचे मुखार आसात वडवीक आनी महिमा, ताच्या पवित्र स्थानांत पदवी आनी सोबाय। दिया सर्वेस्पराक राष्ट्रांच्या खुळयानो, दिया सर्वेस्पराक महिमा आनी पदवी। दिया सर्वेस्पराक ताच्या नावाक फावो ती महिमा, काणिको हाडून येया आनी ताच्या आंगणांत भितर सरा। पवित्र श्रृंगारान सर्वेस्परा मुखार सरपटा, सगळी पृथ्वी ताचे मुखार तरतरू। राष्ट्रामध्ये सांगा, सर्वेस्पर राय, संसार ताने थीर केला, तो हालसो ना, न्यायनीतीन तो राष्ट्रांची झडती करतलो। सर्ग उल्हासो, पृथ्वी संतोषो, दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे गजो। शेतां आनी तांतू आसा ते सगळे कुशाल जावं, रानांतले रूख आनंदान गितां गाव। सर्वेस्परा मुखार कित्याक तो येता, पृथ्वेची मनसुबे करूंक तो येता। नितीन तो संसाराची मनसुबे करतलो, सतान तो राष्ट्रांची झडती करतलो। आमेन।